आमचे काँग्रेसीचे लिडर कुमारजुवेचे बाब समील वळवयकर, आमचे कॅथलीक असोसिएशन ऑफ गोवा हाजे वायस प्रेजिडेंट, तश्योच जवाहर बाल मंच हाजी गोंयची चेअरमॅन बाय पलेजिया रापोजो, कॅथलीक असोसिएशन ऑफ गोवाचो मेंबर तसोच सांताक्रुजाचो ब्लॉक अध्यक्ष बाब जॉन नाजरेत आनी आमचे गोंय प्रदेश यूथ काँग्रेसीचे जनरल सेक्रेटरी बाब नौशाद. ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणल्यार काल गूड फ्रायडे जालो आनी आमचे सगळे क्रिस्तांव भाव भयणी कालच्या दिसाक हो एक मोर्नींग डे आनी कालच्या ह्या गूड फ्रायडेच्या दिसाक ह्या इनसेन्सिटीव भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान, डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान सगळे क्रिस्तांव भावाचो काल सेंटिमेंटलाचो ताणें इन्सल्ट केल्लो आसा. ताणें क्रिस्तांव भावाचे सेंटिमेंट्स हर्ट केले आनी ताचो इन्सल्ट केला. गूड फ्रायडे ज्या दिसा मोर्नींग जाता, चर्चींनी मासां जाता, मीस आसता आनी असल्या दिसा हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार एक इंटरनॅशनल आर्टिस्ट कोण तरी ब्लॅक कॉफी म्हणून हाका हाडटा आनी अंजुना धुमशाण घालपाचो प्रयत्न करता. जेन्ना काल आमकां सांजचें कळ्ळें जवळपास 5 वरांचेर की असो असो हो इवेंट थंय जावपाचो आसा, स्थानीक अंजुनेच्या आमची ब्लॉक अध्यक्ष बाय पार्वती हाणें म्हाका कॉन्टेक्ट केलो. थंयचे आमचे जे बाकीचे आमचे वर्कर कार्यकर्ते आसा, जेन्ना तांणी संपर्क आमकां केलो तेन्ना इमिजिएटली हांवें थंयच्या पी आयक फोन केलो, ज्या पी आयचें नांव आसा सुरज गांवस. मुखार ताजे detail I will tell you. ताज्या उपरांत I spoke to the Director General of Police आनी तो म्हाका सांगता की ताका कांय खबरूच ना की राज्यान कितें चल्लां हें डी जी पीक खबरूच नाशिल्ली. ताज्या उपरांत I tried calling the DYSP, जे अंजुना पुलीस स्टेशन ज्या डी वाय एस पीच्या अंडर येता, ताजो काल फोनूच लागना. ताजो फोन नंबर नोट करा, 7875756025. डी जी पी नासल्या ऑफिसराचेर इन्क्वायरी करपाक जाय गूड फ्रायडेचो दीस आनी डी वाय एस पीचो फोन बंद. नॉर्मल कॉलूय ताका लागनाशिल्लो. वॉट्सॅपाचेर ताका हांवें कॉल केला because record उरुनी म्हणून. Neither he has reverted the call, neither he was there yesterday. So you imagine ह्या प्रमोद सावंत जो होम मिनिस्टर आसा ह्या राज्याचो, ताजे ऑफिसर कशें काम करता. ताज्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टर वर्षा परब हिजो काल फोन बंद. हिजो नॉर्मल कॉलूय लागना, वॉट्सॅपाचेरूय रिंग वचना. तिजो नंबर 8308014526. म्हाका दिसता इमिजिएटली ह्या ऑफिसरांचेर कारवाई जावपाक जाय की जेन्ना हे ड्युटीचेर आसता, ऑफिशियल नंबर हांचे बंद कित्याक? जर तर काल बरच्या सारको आनी एक इन्सिडंट जाल्लो जाल्यार हांकां सोदप खंय? जेन्ना डायरेक्टर ऑफ फायर बाब नितीन रायकराक हांवें फोन केलो आनी ताका हांवें सांगलें की अरे बाबा, रो रो गोवा म्हणटा थंय ब्लॅक कॉफी हाजो इव्हेंट जाता, तुका कितें म्हायती आसा? तुवें परमिशनां दिलां? तो म्हणपालो, साहेब, आपूण चॅक करून तुका फोन करता. So I sent him all the details. Within half an hour he calls me back. He says आपल्या डिपार्टमेंटान फायर एनओसी दिवना. With that incident I call DGP again की तुजो fire chief, Director of Fire and Health Services सांगता की आमी एनओसी दिवना ह्या इव्हेंटाक. इमिजिएटली म्हणलें बंद कर. आनी हो पळय थंयचो पुलीस इन्स्पेक्टर जो आसा सुरज गांवस, म्हाका अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां की हो खंय सगळ्यान most wealthiest police inspector of entire Goa department. म्हणल्यार जे police inspector, DYSP, SP, IG, DIG, DGP हे सगळ्यांक जर तूं करीत, हांच्या पेक्षा हो श्रीमंत मनीस. कित्याक हो खंय ते इतले हफ्ते घेता. आनी तो काल म्हाका कॅट करपाक सोदतालो. ताका सांगलें, तूं जर तर हो इव्हेंट जर जायत आनी तूं जर तर आमच्या क्रिस्तांव भावाचो जर तर इन्सल्ट करत की गूड फ्रायडे दिसा जर तर हो इव्हेंट जायत, फाल्यां म्हणल्यार आमी येवन थंय बसतले आनी तुजो गोंय पेटयतले. हें सांगतकीर तो म्हाका दिसता बॅकफुटाचेर गेलो आनी तो इव्हेंट जो आसा तो रद्द करपाचो तांणी म्हाका दिसता निर्णय घेतलो. तातूंत भितर हांवें member secretary of Pollution Control Board Doctor Gita नागवेकराक phone केलो की असो असो थंय इव्हेंट जाता, तुजे मनीस खंय आहा, whether you have given permission for this event. She told me, "I will immediately send my squad." हांवें इमिजिएटली धाड and make sure whether permissions are given to this event or no. ह्या मजगतीत 6 वरांचेर हें जेन्ना चालू आशिल्लें तेन्ना 6 वरांचेर कोमनिदाद ऑफ अंजुना एक इमिजिएटली एक लेटर काडटा, वन पेजर. कितें म्हणून की आमी जी एनओसी दिल्ली म्युजिकल इव्हेंटाक ती आमी रद्द करता, we take it back. And this very interesting, this very interesting letter from the Comunidade of Anjuna. आतां 4 मार्चाक ही सर्टिफिकेट इशू जाता from Comunidade of Anjuna to one guy called Ashwek Parab regarding the same event, musical festival. आनी काल जेन्ना तो ही रिवोक करता तेन्ना तो कितें बरयता? "This is to inform you that the NOC granted to you for fourth on 4th March to organize musical event on 3rd April 2026 in survey number 206/1 of village Anjuna has been unanimously revoked by the managing committee by resolution dated so and so. The date is coinciding with Holy Week and that particular day being Good Friday." अशी म्हणून तो ती एनओसी रिवोक करता only for that musical festival. आतां 206/1आचो जर हांव प्लॅन काडत कोमनिदादीचो जाल्यार 206 म्हणटा ती फूल प्रॉपर्टी. आनी ह्या फूल प्रॉपर्टीन आतां म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां की जो हो इव्हेंट हो हो ब्लॅक कॉफी, हो काळा काळा कॉफी पळय येवपाचो आशिल्लो, ज्या जाग्यार तो वाजोवपाचो आशिल्लो ताचें नांव रो गोवा, RROV Goa. ताज्या सायडीकूच आसा रईत, ताज्या सायडीक आसा इको आनी ताज्या सायडीक आसा खंय आयरीस बार. आतां हे ब्लॅक कॉफीचे पळय रोन आशिल्ले ते तांणी टेम्पररीली बंद केलें आनी रईत म्हणटा थंय ताका दुसऱ्यांक हाडले आनी नाचयले आनी थंय वाजयले. पण ताजी सेंटिमेंट हर्ट जावना रे? 206/1आन जी बाकीची क्लबां आशिल्लीं, रईत, इको, आयरीस, हांचे सेंटिमेंट हर्ट जावना? हे कोमनिदादीक म्हजो प्रश्न. काय तुमी लोकांक पिशान काडपाक हें सगळें करता? काय तुमी हफ्ते खावन तुमची पोटां भरल्या? This is clear case of showing की how these people are working, how the government of Pramod Sawant is hand in gloves. आतां दुसरी मजा पळया. ह्या इव्हेंटाक बूक माय शोन 20,000 रुपयान तिकेटी विकल्यो. ही 20,000ची तिकीट 4 दीस पयलीं विकल्यो. कितल्यो विकल्यो? 3000 विकल्यो. आतां इमॅजीन करा, हे 3000 लोक गोंया भायल्यान आयल्या. येवपाक 10,000ची वन वे फ्लायट तिकीट, वचपाक 10,000. इव्हेंटाक आयलो म्हणटकीर 2 राती तो रावतलो. ते दिसाचे हॉटलाचे 10,000, धा धा 20,000 हॉटलाचे जाले आनी फ्लायटीचे 20,000 आनी ह्या इव्हेंटाचे 20,000, कितले जाले? 60,000 रुपया जाले. इंटू 3000 करा, 18 कोटी रुपयाचो स्कॅम हो. आतां म्हाका सांगा, जेन्ना Director of Fire Services Mister Nitin Raikar सांगता आपूण एनओसी दिवना, Member Secretary Pollution Control Board सांगता आमी ताका एनओसी दिवना, डीजीपी सांगता ताका कांयच खबर नाशिल्लें, डीजीपीक सांगता की तो आमकां परमिशन नहीं है तो मैं कॅन्सल करता. हाजो अर्थ कितें की सरकाराक कांयच खबर ना आनी हे भायले भायर विकून मोकळे. Is this not a fraud and is this not a economic scam? हाजेर इडी इन्क्वायरी जावपा नाका? बूक माय शो आनी हेचे प्रोमोटर आसा निको एक्सपिरियन्स आनी पॅराडॉक्स, जाचो ओनर is a कोण गौरव पारीक म्हणून. हो कोण पारीक? हे सगळे दिल्लीकारांनी येवन गोंय कॅप्चर केल्ले आहा, सगळे इल्लिगल. 206/1 प्रॉपर्टीन हायकोर्टाची ऑर्डर आसा that they are illegal. Still ते पुलीस इन्स्पेक्टर जो हांवें सांगलो, गोंयान सगळ्यान रिचेस्ट पुलीस इन्स्पेक्टर हो सुरज गांवस, ताका सेटींग करता आनी हे थंय चलयता, डेली चलयता. म्हाका दिसता ह्या immediately Suraj Gawas, deputy collector, DySP हांचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय की जेन्ना येदो व्हडलो इव्हेंट, हांचे फोन बंद कित्याक आनी हो पुलीस इन्स्पेक्टर कशें हे थंय चलयता क्लब? हो कोण? काय प्रमोद सावंत हांगा सावंतान ब्लँकेट अप्रुवल दिला का की तूं चलय, हफ्ते कलेक्ट कर आनी हाड आनी सांखळे पावय म्हणून? कितें चल्लां तें कळना. One way you are hurting the sentiments of Christians, not only in Goa, this is an insult to the entire world. काल हांवें ट्वीट मारिल्लें की this is not an insult only to the people of Goa but to the world, people of world, because this is an international artist. अरे, ताका खबर ना गूड फ्रायडे दिसा आपल्याक हे वाजोवपाक व्हरता म्हणून? So imagine the kind of destruction which is happening. हें जर तर काल आमी रायट टायमाचेर जर इंटरवीन जावं ना जाल्यार म्हाका दिसता दुसरो बर्च जावपाचो. काल तो जो रस्तो आसा, that is 4 meters. थंय एक फायर ब्रिगेड सुद्दां वचपाक शकना, थंय एम्बुलन्सूय वचपाक शकना आनी असल्या जाग्यांचेर हे परमिशन नासतना इलिगली चलयता. म्हाका दिसता गोंयच्या होम मिनिस्टरान, मुख्यमंत्र्यान हाचेर जाप दिवपाक जाय की विदावट परमिशन कसो हो इव्हेंट ऑर्गनायज जालो. दुसरें, आनी टिकेटी कश्यो विकल्यो आनी गोंयांत चल्लां कितें, कोणाचो कंट्रोल आसा? Without permission how these people are working? अरे, जेन्ना बर्चाचो इन्सिडंट जालो तेन्ना भायर आयलें की बर्चाक कसलीच परमिशनां नाशिल्ली. Here your own fire director has told that there was no NOC. Pollution Control Board says no NOC. Then how the event was organized? हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी officer has to be suspended. दुसरें, सकाळी हांवें आतां मिडियाचेर रिपोर्ट पळयला. एक एक नामनेचो मिडिया चॅनलान मारला की एक 21 वर्साचो इंदोरचो भुरगो ओवरडोज ड्रग्सान मेलो म्हणून. आनी आतां हांवें इन्फॉर्मेशन काडलें स्थानीक लोकां कडल्यान that death has occurred in that same रईत म्हणटा पळय, त्या जाग्याचेर एक इंदोरचो 21 वर्साचो भुरग्याचो जीव because of drug overdose गेला. आनी I think this full blame comes on the chief minister. जेन्ना फाटल्या दिसांनी बर्चाचो इन्सिडंट जाल्लो, जेन्ना बिट्स पिलानीन जेन्ना सवी डेथ जाली, it was proven that it was because of drugs overdose. असलें कितें जालें की मुख्यमंत्री फाल्यांच करता, 24 वरां भितर करता, 12 वरां भितर करता आनी गोंयची जनता विसरता. म्हाका दिसता we condemn the this act, the death of the child which has occurred yesterday. सोमारा we will file a complain on economic cell, on Book My Show, on this Nicco Experience, tourism department, की बाबा, टुरिजम डिपार्टमेंट आसा खंय? रोहन खंवटे न्हिदला खंय? की गोंयांत आज असले इव्हेंट चलता आनी टुरिजम डिपार्टमेंटाक खबरूच ना? येदे व्हडले इंटरनॅशनल आर्टिस्ट गोंयांत येता विदावट परमिशन्स. इलेक्शनाचे 8 म्हयने उरल्या म्हणून मेळटा तशें तुमी लुटपा सोदता. We condemn this act. We demand की जो भुरगो आतां मेला, हे दीस प्रमोद सावंताचे government is smart enough to manipulate. We demand that there has to be a panel of doctors. ताचे आतां पोस्टमॉर्टम जाता आसतना, जो भुरगो मेला 21 वर्साचो, एक पॅनल ऑफ डॉक्टर्स करचे आनी ताजेर सारकी कारवाई जावपाक जाय की कसले ड्रग्स घेवन तो भुरगो मेलो. दुसरें, we demand that J clubs आज गोंयांत इलिगली चलता विदावट परमिशन, इमिजिएटली आयच्यान सगळें बंद जावपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान जानेवारीन सांगिल्लें की जेंकां परमिशन ना ते बंद करता म्हणून. तो हाव रईत, दीस रो, एको, आयरीस हे कशें चालू आसा आज आज मेरेन, हें म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान सांगचें. हें आज बीजेपीक संवय जाला की खंय तरी आनी एक कितें विशय करप, टॉपीक डायवर्ट करप आनी ह्या सायडीन लुटत रावप. आज अंजुना, वागातोर भागान हे फक्त ड्रग्स, ड्रग्स आनी ड्रग्स. आज ते ड्रग्स आज हिंटरलँडान पावले, सांग्यार पावले, सांवड्ड्यां पावले, केप्यां पावले, काणकोण पावले. आमचे गोंयकारांचे जनरेशन काबार करता हे ड्रग्स आनी हाका कारणीभूत हे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार. म्हाका दिसता एंटी नार्कोटीक ड्रग्स, एंटी नार्कोटिकान एक टास्क फोर्स म्हूण केल्लो. जो भुरगो काल मेलो 21 वर्साचो, this is a failure of that anti narcotics task force. How drugs come in this event? आतां म्हाका, आमी आतां जवळ बसून उलयतना म्हाका कोणें सांगलें, आमचो बाब नौशाद म्हाका सांगतालो की असले जेन्ना खंय म्युजिकल इव्हेंट जाता, ह्या दिसांनी गरमी, सांजची सुद्दां 25-26 डिग्री टेम्परेचर आहा. 10 लोक आमी एक कडेन रावले जाल्यार घामाघूम जातले. आमी सद्या ह्या दिसांनी फोंड्या भोंवतात. बाब समील दीसभर आसता, विचार ताका, वतान रावपाक जायना, इतली गरमी जाता सांजची. आनी एका जाग्याचेर जर तर 3000 लोक जर एकठांय जाले, 5 मिनटां तरी रावपाक शकतले? एकूच ताका सोल्युशन is drugs आसलो जाल्यार मनीस थंय रावपाक शकता आनी he can enjoy that music. ते टॅक्नो म्युजीक खंय ड्रग्साचेरूच एन्जॉय करप. सो हेवी प्रमाणान थंय काल ड्रग्स आशिल्ले. हाजो अर्थ ह्या प्रमोद सावंतान ब्लँकेट अप्रुवल दिला. इलेक्शनाक 8 म्हयने उरल्या, आमी काय जिखपाचें ना, जाता तितले ड्रग्स घाला, जाता तितल्यो इल्लिगल पार्टी करा, गोंय काबार करा, कांयच लोक मोरूं, जाय तें जावं, आमकां कांय पडलेलें ना. ह्या 8 म्हयन्यान जाता तितले पोखरया आनी लुटया, होच म्हाका दिसता अजेंडा ह्या सरकाराचो जाल्लो आसा. आनी जे सेंटिमेंट क्रिस्तांव भावाचे ह्या सरकारान इन्सल्ट केले, म्हाका दिसता हाजी माफी मागपाकूच जाय. The chief minister, the tourism minister, the artist आनी हे इव्हेंट ऑर्गनायझर हांचेर केस जावपाक जाय, हांगा भितर उडोवपाक जाय काडून की परमिशन नासतना हे सरकाराक सुद्दां कितें कोंत करता मरे. परमिशन नासतना इव्हेंट तो करता इंटरनॅशनल आर्टिस्ट, ताका गव्हर्मेंटाचें पडलेलेंच ना, एक तर गव्हर्मेंटाच्या बोल्सां ना. So we condemn this act which has happened. Monday we will file an complaint against the economic cell. Anti नार्कोटिक्साचेर our Youth Congress will lead a morcha on this, because drugs आज ह्या प्रमाणान जे वाडला तें आज प्रत्येक गोंयच्या काना कोपऱ्यान गेला. दुसरें, जो भुरगो मेलो बाबडो 21 वर्सांचो, म्हाका दिसता हाजे पोस्टमॉर्टमाचो रिपोर्ट हो सरकारान पॅनल ऑफ डॉक्टर करून हो आवट करचो, because we don't trust Pramod Sawant आनी विश्वजीत राणे. हे पयशांक लागून कितेंय करपी, ताजो रिपोर्टूय मॅनिपुलेट करपी. आनी ज्या ह्या ऑर्गनायझरांनी ह्या बूक माय शो कश्यो ह्यो टिकेटी विकल्यो हाजेरूय इन्क्वायरी जावपाक जाय. कोण कोणाचेर कंप्लेन फायल करतली तुमी? सोमारा इकॉनॉमीक सेलान, see, there are various multiple things involved in this. First, government has to come की कोणाक विचारून हे परमिशनां दिली, हो इव्हेंट जालो कसो, कित्याक परमिशनाच ना. फायर म्हणटा ना, पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड म्हणटा ना, कोमनिदाद म्हणटा आमी रिवोक केलें. तो इव्हेंट हो घडोवपाक हें जालें कशें? दुसरें, 206/1 प्रॉपर्टी भितर होच न्ही आनी चार क्लबां ह्याच ओनराचे, ते कशे चालू आशिल्ले काल? का पी आयन कितें घेतलें बॅग? जेन्ना पी I रातचो 9:30 म्हाका सांगता की आपूण I make sure nothing will काल थंय जावचें ना. तूं इंस्टाग्रामाचेर पच पळय मरे, वच आनी इंस्टाग्रामाचेर सगळ्यो पार्टी फूल पावर चालू आशिल्ल्यो. सो हो जो फ्रॉड तांणी इकॉनॉमीक फ्रॉड जो केला, जातून परमिशन घेनासतना टिकेटी विकल्या, ताचेर we will file a complain. Our delegation will go to anti narcotic cell and हाजेर हें ड्रग्स आयलें कशें हेजेर म्हाका दिसता चवकशी जावपाक जाय. हें आमी सरकाराक सोमार मेरेन टायम दिता. जो भुरगो मेला ताजेर पॅनल ऑफ डॉक्टर्स करून ताजें पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जावन भायर येवपाक जाय की खंयची ड्रग्स, वीच ड्रग्स ओवरडोज जावन तो मेला तो, because this is a question of reputation of Goa मरे. तुमी फक्त गोंय टुरिजम डेस्टिनेशन टू अशें जर तर आमी लोकांक गोंयान हाडून ड्रग्स घालून जर मारपा लागले, कोण येतलो रे गोंयान? कोण येवचो ना. हातून गोंयचें नांव वाट लागता. हो गोंयचो सगळ्याच्या की रिचेस्ट पी I म्हणटा, बट ताजेर कंप्लेन फायल करतले? We will file. हांव आतांच आमचे बाब जॉना कडेन उलयलां की ताजेर आरटीआय घाल अंडर एसपीसीए की हाजें एसेट बिसेट कितें आहा तें हाज्या फाटल्यान, because the kind of this is only one particular regarding तुगेलें हे क्लब्स, पूण हांवें आयकलां की ते प्रॉस्टिट्युशनानूय तें तें पुलीस स्टेशन सारकें बुडलां म्हूण तें पुलीस स्टेशन. सो ताजेर सारकी चवकशी करून we will come and I don't want to make false allegation on anybody, but I have information that this is that is the richest police station in entire Goa. Sir, काल प्रमोद सावंतान फोंड्या हांगासर प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आनी जी काँग्रेस पार्टी आसा ती लुटमार पार्टी अशें म्हणटा. अरे, प्रमोद सावंत तकलेन हाडला. प्रमोद सावंताक रियलायज जालां की फोंडें आमी हरता म्हणून, म्हणून हें सगळ्यो अश्यो इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट. तो फाटल्या दिसान तुमी पळयलें, आपूण तें हॉस्पिटल, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करता म्हणपा लागलो, मागीर थंय स्मार्ट सिटी करता म्हणपा लागलो आनी आतां तो काँग्रेसीचेर उलयता. आतां ताका खबर ना की तो जेन्ना काँग्रेसीक पळय एटॅक करता तेन्ना तेन्ना आशिल्ले सगळे मंत्री आज ताज्या सायडीन बसता मगो. ताका विचार, विश्वजीत राणे खंयचो? ताज्या सायडीन विश्वजीत राणे बसतात, तो कोणचो मंत्री आशिल्लो तो ताका विचार. दिगंबर कामत, ज्या ह्याच भारतीय जनता पार्टीन सांगलें 35,000 कोटीचो स्कॅम केलो म्हूण मायनिंगाचो. फाटल्या दिसांनी ताजो राष्ट्रीय अध्यक्ष आयिल्लो नितीन नबीन, ताणें सांगिल्लें की 35,000 कोटीचो स्कॅम हे काँग्रेसीन केला म्हूण. तो दिगंबर कामत ताच्या सायडीन बसता, घोटाळेबाज म्हणून ताका तेन्ना ती प्रचार करताले. दुसरो मॉविन गुदिन्हो पावर स्कॅम, हें सगळ्यांक खबर आहा. मनोहर पर्रीकारान फायल केल्ली केस, आज ते एक्वीट जाले म्हणटले. सो म्हाका दिसता मुख्य तो प्रमोद सावंताची तकली हाल्ल्या. तो कितें उलयता तो ताका खबर ना. ताणें खरें म्हणल्यार आज गोंयच्या परिस्थितीचेर उलोवपाक जाय की आज गोंयान कॅश फॉर जॉब जी लूट जाली, जो रियल स्कॅम जालो ताजेर तो उलयत ना, ते गेले अंडर the carpet. ताज्या उपरांत आज गोंयचें अनएम्प्लॉयमेंट, जो आज क्रायसीस ऑफ मिसमॅनेजमेंट गोंयांत जाला हाजेर उलय म्हूण सांग. जें आज गोंयांत फोंड्याच वाठारांत ताका विचार, ताका लोकांनी सांगलां आसतलें, बेजीक फेसिलिटी थंय आज ना. आज ताका 14 वर्सांनी वचून सांगचें पडलें की जें हॉस्पिटल आहा तें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करता, कित्याक थंय फेसिलिटी ना. काँग्रेसीच्या टायमार बांदिल्लें हॉस्पिटल तें, काँग्रेसीच्या टायमार बांदिल्लें मार्केट कॉम्प्लेक्स तें, 14 वर्सां जालीं आनी तें कंप्लीट करूं ना. तिसरें, आज जर तर तूं डेवलपमेंट आनी डेट ट्रॅप जर पळयत आज गोंयचो जाल्यार आज ऑलमोस्ट 35,000 कोटी रुपयाचें रीण करून दवरिल्लें आसा हाणें. आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ते 35,000 कोटी पळय जो स्कॅम आशिल्लो पळय तो मातसो ओपन करची न्ही फायल आनी तांचेर घालचें मगो तांकां भितर. सो कितें आसता, इलेक्शन आयलें म्हणून कितें मायक हातीन मेळ्ळो म्हणून कितेंय उलोवचें न्ही. म्हाका दिसता मनशान फॅक्टाचेर उलोवचें. आज गोंयांत जी लुटमार चल्ल्या, ज्या प्रमाणे तुका दाखयलां परमिशन नासतना करोडांचो हांगा घोटाळा, फक्त इव्हेंट हे सरकार करता. मिराबाग तुवें पयलें 400 करोड रुपयाचो बंदारा बांदपाक सोदताले, जेन्ना लोक उठले तेन्ना कॅन्सल करचो पडलो. सो म्हाका दिसता करप्शनान बुडिल्ले ही आज भारतीय जनता पार्टी, हांचे कडेन आज कांयच उलोवपाक ना म्हणून तांकां काँग्रेसीची याद येता. गेल्ली 14 वर्सां हे पावरान आसा आनी आज आपल्या फेलियरांचेर उलोवपाक जाय न्ही काँग्रेसीचेर. We condemn that statement of chief minister and म्हाका दिसता एवरी टायम आपल्या फेलियराक दुसऱ्यांक ब्लेम करप ही आज तांचो पॅटर्न जाल्लो आसा. तेंय बरें ताणें पंडीत जवाहरलाल नेहरूक लागून जाला म्हूण म्हणूना, म्हूण कित्याक तांकां संवय जाल्या तांचो प्रधानमंत्री आनी तोय तो कितें जालें की म्हणटा तें नेहरूक लागून हें जालें. I am thankful की तो मे बी फाल्यां बीन म्हणत तो की फोंडा आयडी हॉस्पिटल नेहरूक लागून उरलें म्हूण पेंडींग. आं, थंयचे आज तेणें सिवरेज लायन घातल्या पूण थंय आज एसटीपीचो प्लांट ना, तो म्हणटा नेहरूक लागून उरलो म्हूण. ही तांची मायंडसेट भारतीय जनता पार्टीची. तुमी मग दाबोले हांगा प्रभू वार्लेकर ह्या बिल्डिंगेक कितलेशे लोक जे वॉटर कंटमिनेशन जालें ते खातीर ऑफिशियली 166 आंकडो आसा, पूण तेज्या वयर प्रायवेट हॉस्पिटलान 300 वयर पावलो असो तांचो डिमांड. पयर टीसीपी मिनिस्टरान स्टेटमेंट केलो त्या प्रभू वायलेटराचे सगळे आपले प्रोजेक्ट, पूण आजून काम मोठ्या प्रमाणान तेजें कन्स्ट्रक्शन काम चालू आसा. आनी थंयचे तुमी ऑपोजिशन पार्टीचे आजून ते हेतून कित्याक पावना? ना, आमचो खासदार थंय गेल्लो, आमचो खासदार वचून त्या हॉस्पिटलानूय आयलो आनी तुमच्याच रिपोर्टराक मेळून ताणें इंटरव्यू दिल्ली आहा from hospital, which I have seen, which have he has told me. This issue is not only in Dabolim, पूण आज गोंयभर हो विशय आसा. आतां म्हाका दिसता आयचो हो प्लॅटफॉर्म न्ही to discuss on that, but we will come. I think this is a in larger, तूं जर गोंयांत जर हें पळयत जाल्यार ही समस्या पूर्ण गोंयभर आसा. It is not only regarding Dabolim. तेजेर we will take a separate press if you want and we will highlight the issue how the minister has failed. तूं आज प्रत्येक बिल्डिंगेन वचून जर पळयत जाल्यार 12 पेक्षा वयर जर तर फ्लॅट आहा जाल्यार म्हाका दिसता ते बिल्डराक थंय एसटीपी प्लांट घालपाक लावपाक जाय प्रत्येक बिल्डिंगेन. तूं आज वच आनी पळय 200 200 300 300 फ्लॅट, पूण ते प्लांटूच ना. बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जो पळय जाय न्ही तो नाच. ह्या सरकारान फक्त दोळे धापून पयशे, फक्त बॅगो हाडली, फायल बॅग घेतली, दोळे धापले, मारले सायन, दिली आनी मागीर अशें जाता, मागीर लोकांक फोंडान घालप. रुलिनाचेय पावना किंवा सावथ गोवाचो कलेक्टर आसा थंय तेवूय पावना थंय आनी एडमिनिस्ट्रेशनाचो कोण पावना थंय. आनी ऑपोजिशन जरी एमपी थंय पावलो जाल्यार ऑपोजिशनाचो एकूय थंय कोणूय वचूं ना. ऑपोजिशन आमचो खासदार ऑपोजिशन न्ही रे, लिंगा तो गेलो वचून. It is his constituency, no, is taken up. Thank you. अशें रिगार्डींग तुमचे बायपोल कॅम्पेनी कशें चल्ला तेजेर? आमी पळयलें की तुमचे सगळ्या पार्टीचे लिडर्स थंय आसा, पूण तुमचे जे अलायन्स पार्टनर्स म्हणटा तेजो आमदार आमकां थंय दिसना कॅम्पेन करतना. न्ही, आमचे, सी, काँग्रेस पार्टीचे सगळे पदाधिकारी, आमचे आमदार, आमचे ऑफिस बेरर सगळे frontal, we are there working on the ground and whatever help is required from our alliance partner is giving it. तांचे स्थानीक जे कोण कार्यकर्ते, वर्कर आहा, they are there न्हू. आज सकाळी म्हाका दिसता येदोळी सुद्दां तांणी आज मिटींग घेवन देव ज्या पोलिंगाच्या दिसाचे बूथ मॅनेजमेंट तांचे जे हें पळय जाय आमचे, they said they extended support in terms of booth management, which they are doing. But Viresh आसूं किंवा विजय आसूं, हे तेन्ना कॅम्पेनींग करतना आमकां दिसत ना. नाही, see, Ponda by election is a bipolar election. That election is a fight between Congress and BJP and I am confident की फोंडेची जनता जी आसा ती ह्या आमच्या उमेदवाराक जिखोवन हाडटली. जे कोण बाकीचे लायक मायंडेड आहा, तांणी आपलो सपोर्ट ऑलरेडी दाखयल्लो आसा, व्यक्त केल्लो आहा. They have given statements also. ताजेर आनी म्हाका दिसता, let's not divert the topic. Let's concentrate on the real issue, which is a larger issue. Let's not let this issue not get diluted because of Ponda by election. This is a issue which is damaging the identity of Goa. This is a issue where we can see की परमिशन नासतना अंधाधुंदी चालू आसा आनी एक सेकंड बर्च जावपाचें आनी करप्शन खंयच्या लेवलाचेर पावला हें म्हाका दिसता is a larger issue today. Thank you.